एक दीस एक अस्तरेची गाडी मदें रस्त्यारूच बंद पडली आनी त्या वेळार जायतें ट्रॅफीक आसलें. तिणें आपल्या गाडयेचो हूड उगडलो आनी ती पळोवंक लागली कितें प्रॉब्लम आसा काय म्हूण. हें करता आसतना जायते लोक तिचे कुशींतल्यान वताले, हॉर्न मारीत वताले आनी तिका उतरांय ते उलयताले. पूण कोणूच तिका आदार करूंक मुखार सरलो ना. तिणें घोडे 100 गाडयो मेजल्यो आसतल्यो, कोणूच तिका आदार दिवंक मुखार येयलो ना. आनी शेकी एक मनीस येता आनी आपली गाडी थांबयता आनी ती बायलेक तो आदार दिता तिची गाडी स्टार्ट करूंक. ओय मोगाच्या भयणीनो, म्हणणेच्या पुस्तकांत न्हू अशेंच एक वड आसा. 3 आवेस्वरांत 27वी वड अशें म्हणटा, म्हज्या पुता तुजे लागीं घोडटा जाल्यार उपकार करूंक जाय ताका तो करिनासतना रावूं नाका. घोडी आमी न्हू ह्या लोकां भाशेन ह्या बायलेक आदार करिनासल्यार त्या लोकां भाशेन बिजी आसात. आमी खंय ना खंय तरी वचोंक आमी बिजीच आसात, राश करतात आमी आयज न्हू. आनी हें म्हणणेचें पुस्तक मुखार अशेंय म्हणटा, तुजे लागीं घोडटा तेन्ना तुज्या पेल्याक म्हणूं नाका चल वच, नव्यान ये, फाल्यां येतलो. आनी हाकाच लागून आयच्या वाचपांत शुभवर्तमानांत जेजू पयलेच वडीन म्हणटा न्हू, दिवो पेटोवन कोणूच ती एके पाळे पंदाक लिपयना वो भाजये थोडा दवरिना, पूण भितर येतात तितल्यांकूय उजवाड पळोवचे खातीर ती एका पेड्डार दवरतात. जेजूक नाका आमी आमच्या बरेपणाचो उजवाड लिपयन दवरलेलो, ताका जाय आमी तो दुसऱ्यांक सगल्यांक फांकयलेलो.